Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ पडजळीचा, तुझो उजवाड आयला, सरस्परेची महिमा तुझेर पडजळता. Psalm chapter 121 verse 4 and 5. Na Israel zo राखणो निदाला जेमेना, सरस्पोर तुझो राखणो तो तुका सावळी दिता, सरस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बोल, कष्टाक आताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 59 verse 1. मुझ्या देवा दुस्मनाच्या हातातलो म्हाका निवार, मुझेर उपराटलेल्याच्या हातातलो म्हाका राख. Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुझेर मुझी दिश लायता, कित्याक तू देवा मुझे कोटे. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्रात्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वर पावयतलो. तो आपलेचतकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें गोश्ट्यो आसा संगती त्यो तुमकां कळयतलो. Zechariah chapter 12 verse 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासेचेर हांव दयेचो आनी मागणेचो आत्मो वतलो. Ephesians chapter 5 verse 1 to 5. तुम्ही देवाक सण मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासो देवाक मानवाल्ल्या सुवासीक बलिदान कसो समर्पून दिलो. तशेंच तुम्ही मोगान जियेया. देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमच्या मध्ये व्यभिचार, कसली नापसंत साल वा आपस्वार हांची सावळी पर्यान आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. हलकी उतरां, सादील उलोवणे, दोड्या अर्थाचो तारीफ असले सक्कट तुमकां सहज जाल्ले न्ही. हे सगळे सोड देवाक अर्गास्तुती करा. व्यभिचार वा पोसडेपण आदारतेल्या तशेंच खोट्या आतुरायक लबदेल्ल्या खोटी आतुराय एक तराची बोंबा पुजा. क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राजांत वांटो मेळचो ना म्हूण तुमी जाणा जाया. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्याक तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Ephesians chapter 5 verse 17. तुम्ही मती भ्रश्टाबरी करचे न्ही, मगार देवाची खुशी कितें म्हूण समजया. Exodus chapter 14 verse 14. सरस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत रावा. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पोर तुझो देव तुझे मोदे आसा, जय दितलो झुजारितो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरस्पोरसो तुझ्या मुखल्यान वेतलो, तो तुझे सवे आसतलो आनी तो तुका सांडून घालचो ना वा तुका सांडचो ना. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेंत पडोन हातुळ्ळार आसतना सरस्पोर ताका आदार दिता, ताच्या पिडेंतलो काडून तू ताका भलायकी दिताय. Isaiah chapter 59 verse 1. पळया सरस्पराचे हात तारण करूंक सकना म्हणये तितलो मोठवो न्ही, ताचे कान आयकूंक सकनात म्हणये तितले बेरेय न्ही. पवित्र पुस्तकाचो नियाळ John chapter 8 verse 2 to 11. प्रदवराक सांपडलेली स्त्री. दुसऱ्या दिसा सकाळी भोवपांत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. लोकां सो मोताचे भोंवतणी एकठांय जातच बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. तवळ प्रदवार करतना धरलेले एकल्या स्त्रियेक शास्त्री आनी परिसेव ताचे सरशी हाण आयले. जम्या मध्ये तिका उबी करून ते म्हणाले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रदवाराची करणी आदारतानाच सांपडली. तसले स्त्रियेक पात्रांव जिवीशी मारिजे म्हणून मोयजेनेच नियमशास्त्रांत फरमायला. पूण हे विशीं तू कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकाम घाल ताचेर गुन्यांव म्हणचो तांच्या सवालाचो इरादो असलो. पूण जेजू सकला बागोवन आपल्या बोटान धरणीर बरोवन चार पडलो. ते तई रावोन सवाला घालीत आसले. देखून तो नीट रावोन ताका म्हणालो, तुमचे मदलो पाताक नातलोलो तिका पहिले फातर मारू. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरणीर बरोवंक लागलो.
हे ऐकून ते एका पटल्यान एकलो मलगड्यात निमाण पर्यंत इत्तेनी काढले. उभे असलेले स्त्रिये सांगता उरलो जेजू एकलोस. जेजू नीट उभे राहून तिचे लगी म्हणालो, बाये ते सकड काही कोणी तुका गुन्यांव कान केली? नादनिया म्हणाली. ती जेजून तिका म्हणले, हांव तुका गुन्यांव मांडिना. वोस आणि मुखार पता करी नाका. Matthew chapter 11 verse 28. ये या मुझे सृष्टी सोमेस तुम्ही कष्टतल्यानो आणि वजन वयतल्यानो आणि हांव तुमकां मिशेव दितलो. Matthew chapter 21 verse 22. जे कितें बावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आणि तुझे गाय बरे करतलो. उलयता तो सरस्पोर. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडून हातुळ्ळार असताना सरस्पोर ताका आदार दिता. ताच्या पिडेंतलो काडून तू ताका भलायकी दिताय. James chapter 5 verse 15. बावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरे करतले आणि सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो.